मिस्टर वाघ आता तुम्ही पळयता तुज्या फाटल्यान तो पळय डेब्रीज डाम केलेले आनी ते कन्स्ट्रक्शन सारकें क्लियरली गमता आनी ही आजूसी कम्युनिटीची प्रॉपर्टी तर अशें डंपिंग चलता पळय तें तुका कितें दिसता? हेजेर आमी आतां कितल्या फावटी आवाज उठयलो. पयलीं हांगा गार्बेज हाडून उडयताले. गार्बेज म्हणल्यार खंय तरी पणजे शहरांतली बी. आतां पळयल्यार हांगा कन्स्ट्रक्शन डेब्रीज हाडून उडयतात. आतां ही सारकी फ्रेश आसा, म्हणजे हालींच कोणे तरी हाडून उडयल्या असली हांगा नाशिल्ली, म्हणजे हालींची तेंपाक तरी. ताजे पयलीं जर तूं पळयत हांगा हे लॅट्रिटीक ही जी सॉयल आसा आनी तेजेर रॉबल आशिल्लें. आनी आमच्या फाटल्यान आनी एक कडेन ती पीट कशी आशिल्ली, थंय पयलीं कचरो उडयल्लो. मागीर थंय दुसरी जी कंपनी आसा जी सर्वे नंबर 8/1 एका एडजॉयनिंग प्रॉपर्टी आसती आमच्या कोमुंदादी प्रायवेट प्रॉपर्टी, थंय मेगा हावजींग प्रोजेक्ट चलता. ते सगळे हाडून हांगा कन्स्ट्रक्शन डेब्रीज हांगा उडयताले आनी रॉबल बी तेणी हांगा उडयलें एक्सकॅवेशन करून. आमची तेजे कंप्लेन केली, त्या वेळार तेणी एग्री केलें की आमी ती काडटात. आतां 2-3 वर्सां तेणी काडून नाशिल्ली. परत ग्रामसभेन पॉयंट घातलो. त्या वेळार सरपंचान सांगलें तेणी ते डेब्रीज काडला पूण माती फिल केले म्हणून, लँड फिलींग केला. आतां आमी थंय पळयलें, थंय लँड फिलींग, हांगाय लँड फिलींग. आतां हे जे हो जो प्लॅटो आसा कदंबाचो, दीस इज अ लोवर लेवल प्लॅटो ऑफ हायर वयर आनीक आसा कदंबा प्लॅटो. थंयच्यान मातशी देंवती हांगा रोखडोच मागीर गांव लागता आमचो. सकयल आंपारो चर्च आसा, ह्या सायडीक सेंट मॅथ्यू चर्च आसा. हांगा आनी बाकीचे कितें कितें सगळे रानां आसा. हे जागे जे आसात हे प्लॅटो, दीज आर इम्पॉर्टंट वॉटर रिजर्वर्स. हांगा उदक जिरता आनी तेजी जी नॅचरल फॉर्मेशन आसता आनी तितून जे मदींच पिट्स आसता आनी तितून बाकीचे जनावरां आसता, जातात, बेबे जाता वा आनी कोण जाता. आतां हे जर अशें फिलींग करून ही असली सॉयल हांगा फॉरेन सॉयल म्हणपाची हांगा हाडून उडयता, ही हांगसरली जी बायोडायवर्सिटी हांगा नश्ट जाल्या. हांगसरलें पर्यावरण तेणी नश्ट केलां, हांगसरली झाडांय नश्ट केल्या. आतां असो प्लेन हांगा झाडां आसतालीं सगळीं वा फातर आशिल्ले, पूण ते हें करून हांगा अशी लँड फिलींग करून हे म्हाका दिसता खंय तरी हे दुसरे कडेन जॉयन करता. कित्याक ह्यो ज्यो पायवट आसा बारीक बारीक, आतां ही जी पायवट आमी यूज करतात नेवराच्यान वा डोंगरेवयल्यान वयर सरपाक रानान आनी वयर वचपाक ओल्ड गोवाच्या, ती पायवाट कोमुंदा जाग्यांतल्यान आसा. दुसरी आनी एक पायवाट आसा ती 2-3 अशे प्रायवेट प्रॉपर्टीच्या मदल्यान. म्हाका दिसता हे सगळें लिंकींग करपाचो प्रयत्न कितें तरी चालू आसा, हें भरपाचें, थंयच्यान तांकां वाट दिवपाची, बाकीचे प्लॉट्स ओपन करपाचे. आत्तां आमी आनी एका सायडीर पळयला, थंय आयर्न गेट आयल्या आनी हे कितें चल्लां म्हणून म्हाका दिसता हे मोठे स्तरार हांगा डिवास्टेशन ऑफ अवर नॅचरल रिसोर्सीस चल्ल्या आनी ते हें करून हांगा रेजिडेन्शियल अर्बनायझेशन जाता. जे कदंबा प्लॅटो ऑलरेडी गेल्लो आसा, हो फक्त एक 25% पोर्शन उरला. थंय आतां हें जर चालू आसा न्ही, हे सगळे रानां काबार जातली आनी आमकां गांवच्या लोकांक फुडें त्रास जातलो. आनी हे जे चल्लां तितून कोमुंदाद, मागीर पंचायत डिपार्टमेंट, मागीर TCP डिपार्टमेंट, ही सगळीं म्हाका दिसता हितून सामील आसात आनी वग्गी दोळे धापून हे सगळें चल्लां ते पळयतात. म्हाका दिसता उलट ते वयल्यान दोळे सुद्दां धापून ते उगडे आसता, पूण ते बिल्डरांक आनी त्या लोकांक ते हेल्प करतात. आनी तुमी हें करात, आमी कांयच करिना अशें म्हणटा. पूण म्हाका दिसता पंचायतीन, कोमुंदाद एडमिनिस्ट्रेटर, पंचायत डिपार्टमेंट, कलेक्टर हांणी सगळ्यांनी कितें तरी एक्शन घेवं जाय. MLAन कितें करपा जाय, MLAन म्हाका दिसता हांगा येवन हें पळोवपा जाय. तो हांगा ह्या फिरकत ना ह्या जाग्यांनी. आतां हे आख्खे हांगा इतकी इल्लिगलिटीज वाडल्या. तुवें आतां हालीं पळयलां आसलें, इतले रिपोर्ट्स आयल्या शेतांनी फिलींग चल्लां, दोंगराचेरूय लँड फिलींग चल्लां, हिल कटींग चल्लां, पूण एक आवाज MLA उठयना. पयर ताणें काडून एक फक्त हें दिलां, रेप्रेजेंटेशन अशें आयकलां हांवें, पूण त्या रेप्रेजेंटान ताणें खंयच्या खंयच्या जाग्याची इन्वॉल्व केलां आमी नकळो. आमी सांगलें तें सांग आमकां, तूं खंयच्या खंयच्या जाग्याच्या बाबतींत उलयता, तूं खंय वचून तें पळोवन आयल्या. म्हाका दिसना तो खंय तरी तें पळयलां बी म्हणून ताणें. म्हाका दिसता ताणें हितून लक्ष घालपा जाय. तो बाकी कडेन जे सगळे कडेन आपूण भोंवता म्हणून सांगता वा एजिटेशन करता, हे डोंगरी, नेवरा, आजोशी ह्या गांवाचें कितें, हांगसरले हे इश्यू आसा तेंचें कितें. सो म्हाका दिसता हाजेर एक अर्जंट मिटींग जावपाक जाय, हेजेर डिस्कशन जावपाक जाय. ऑन द स्पॉट हांगा इन्वेस्टिगेशन इन्स्पेक्शन जावपाक जाय. हेतून आमी पळयता ही पंचायत आहा पळय ती सारकीच म्हणटा पळय ती इनएक्टीव म्हणून सांगूंक येता. कित्याक हे पंचायतीनच हें जाता. आतां आजोशीं जालें, हांगा मांदूर जालें आनी हांगासर आतां ह्या प्लॅटोचेर जालें आनी तेंचें जाल्यार तरी कांय आसना. तर तेंच्या बाबतींत कितें? पंचायतीन आमी आवाज उठयत आसा, पंचायतीक आमी सांगता. पंचायती बरोबर 2-3 आमी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. पंचायत जेन्ना जेन्ना कॉल आवट करता इन्स्पेक्शन, त्या वेळार आमी तांकां सांगता की बायोडायवर्सिटी, TCP, WRD हांकां सगळें आहा पळय ते केन्नाच येनात. सो पंचायत रिपोर्ट करता पूण तेजो कांयच यूज ना.
पंचायत ती इफेक्टिवली तांणी फॉलोअप कर जाय. ग्रामसभेन ज्यो कितें आमी डिस्कशन करता डिसिजन घेता ती कंटिन्युअसली फॉलो कर जाय. जर पंचायती कडेन जायना जाल्यार ग्रामसभेन वा गांवच्या लोकांनी बरोबर वचून तांकां घेवन बरोबर वचून बोवाळ करपा जाय. आमदाराकूय सांगपा जाय. हें काम म्हाका दिसता पंचायतीन आनी आमच्या पंचायतीचे भुरगे हे सगळे नवीन आसात, इनएक्सपिरियन्स आशिल्ले. आतां 4 वर्स तांकां जाली. सो म्हाका दिसता आतां तेणी कितें तरी कन्विन्सिंगली अशें दाखोवन दिवं जाय की हें जें फाटल्या 5 वर्सान स्पेशली जर तुवें पळयलां आमच्या आख्ख्या सांतांद्रेन आमच्याच पंचायतींनी ह्या 2 पंचायतींनी बाकी सगळ्या पंचायतींनी हे इशू चालू आसात. पूण म्हाका दिसता स्ट्रॉंग अशें एक्शन कांयच ना. पंचायतीक तांकां कितें पावर आसा एक्चुली ते फूल मेजॉरिटीन आसा. तांणी म्हाका दिसता येवन हांगा बोवाळ करपा जाय. आतां काल जसो बांबोळे इशू जालो थंयची सरपंच थंय गेली रोखडीच तेणी तो इशू केलो. तशें म्हाका दिसता करपाक जाय आनी आनी तें करपाक आमचो तांकां तेंको आसा. पूण म्हाका दिसता पंचायती बरोबरूच लोकांनी आनीक मातशें चड उठोन येवपा जाय. कोणाकूय कितें सांगलें जाल्यार लोकांक हांगा म्हाका दिसता सारकें अशें हें ना, इंट्रस्ट ना. आपल्याक कितें आपल्यालें हें जावना न्हू, अशें जावं जायना. आयज जागरूक नागरीक म्हणून ते पार्टी बिर्टी सगळ्यो सोडून हे कितें असली इशू आसा गांवचे तेन्ना सगळ्यांनी मुखार येवं जाय. आतां ह्या व्हिडियोंतल्यान जर तुमी तें पळयलां आनी आमचे बाकीचे व्हिडियोंतल्यान जर तुमी एकठांय येयात सांगात आमी वी वील लीड, वी कॅन टेक यू खंय तरी वचपाचें आसा जाल्यार. पूण ताका लागून मुखार सरपा जाय लोकांनी. आनी जेन्ना आमदार एक आसा हांगा जो आतां स्वता खंय खंय वेगवेगळ्या एजिटेशनाक वयता आपली उपस्थिती दाखयता वा लीड करता म्हणटा जाल्यार हांगाय म्हाका दिसता तेजो तो आवाज उठपाची गरज आसा.